सुमेस्ताक उर्वे बरीच काळ जावन माय बाबाचो योगार तसोच नमस्कार. कला अकादमीच्या 50व्या तियात्र स्पर्धेचो हो समारोपाचो निमणो तियात्र तुमच्या मुखार सादर जाता. कला अकादमीची ही 50वी तियात्र सर्त फाटली 50 वर्सां कला अकादमी हो स्पर्धेचो उपक्रम मोठ्या व्हडविकायेन आणि दबाज्यान तुमच्या मुखार सादर करता. अंदूची ही स्पर्धा सामकी मोठ्या हाणे जाका आमी अटी तटीची म्हणटा तशा तरेन जाल्ली आसा. अहम भूमिका ह्या स्पर्धेंत सगळ्या ग्रुपां मदीं दृश्टीक्षेपाक दृश्टीक पडिल्ली आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो निमणो तियात्र ह्या स्पर्धेचो रिजल्ट 2 तारखेक तयार जातलो आणि 3 तारखेक तो गोंयच्या वेगवेगळ्या दिसाळ्यांनी आणि मिडियाचेर तुमकां आमी कळीत करतले. ही सर्त ह्या माचयेर घडोवन हाडपा खातीर जांच्यांनी म्हूण आमकां कला अकादमीक हातभार लायलो ताच्या मदीं आमचे ह्या सर्तीचे परीक्षक बाब तिहोतन, फादर योजीक आणि बाय कार्मीन हांकां हांव कला अकादमीच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा आणि तांचे उपकार आठयता. त्याच बरोबर ह्या सर्तींत जे कलाकार जे ग्रुप सहभागी जावन तांच्यांनी आपली प्रोडक्शन्स मोठ्या उमेदीन मोठी तकालस घेवन सादर केली आणि ह्या स्पर्धेची एक लोकप्रियता वाडयली. ताच्या खातीर हांव सगळ्या ग्रुपांचे कलाकारांचे हांव उपकार मानतां. त्याच बरोबर ही स्पर्धा अधिकाधिक लोकाभिमुख जावची, ती लोकां पर्यंत पावची आणि ह्या स्पर्धेक संपूर्ण गोंयांतल्यान एक उपाट प्रतिसाद मेळचो म्हूण जी दिसाळीं आसात, गोंयची वर्तमानपत्रां आसात, इलेक्ट्रॉनिक्स मिडिया आसात, तांच्यांनी सदांच कला अकादमीक ते वेगवेगळ्या कला अकादमीच्या प्रोग्रामांक, फेस्टिवलाक, कॉम्पिटिशनाक हातभार लायतात. तांचो हेल्प आमकां सदांच आसता. त्या दृश्टिकोनांतल्यान तांच्यांनी ह्या स्पर्धे खातीरय आमकां आपले आदार दिल्लो आसा. तांचे हांव उपकार मानतां. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे सहकारी प्रेमानंद बापोळे, असिस्टंट प्रोडक्शन मॅनेजर, तसेच ताचे सहकारी संजय गांवकर हांच्यांनी मोठी तकालस घेवन हो स्पर्धेचो उपक्रम हाताळ्ळ्या बद्दल हांव तांचे उपकार मानतां. आणि शेवटाक तुमी सगळ्यांनी रसीक प्रेक्षकांनी ह्या स्पर्धेक मोठो उपाट असो प्रतिसाद दिल्लो आसा. तुमच्या उपस्थितीन ही स्पर्धा पार पडिल्ली आसा. आज पर्यंत कोण सांगू शकना कोणाक पयलें बक्षीस मेळटलें, कोणाक दुसरें बक्षीस मेळटलें, कारण इतकी ह्या स्पर्धेंत एक चढाओड जाल्ली आसा. इतकी हर तरेन एक स्पर्धेचे हे एक जो स्टँडर्ड जो आहा तो स्टँडर्ड वाडोवपा खातीर जायत्या ग्रुपांनी बरेचशे प्रयत्न केल्ले आसा. त्या खातीर तांचे हांव उपकार मानता आनी तुमचे सगळ्यांचे उपकार मानून हांव ही उपकाराची 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.
आपल्या वेळ दिदा कोण भुरगी माय पायक वेळ दिना खुशी करूक न्हय पूण म्हजी खुशी करूक ते सदांच तयार आसले पूण देवान ताका मामा ताका परत एक गिफ्ट आनी हो ड्रेस घेतलोलो आयज तरी म्हज्या ड्रेसार कशें दिसता तें म्हाका पळोवंक मेळपाचें मामा की जाता परत सुरू करी नाकाय हांव जाणा जाल्यार शिरोवपूय शीक जाप काडी नाकाय भोंवतल्याक हजार वाटो सोदतल्याक एकूच वाट सौ चेडवाच्या फॅमिलीक आपयलेली आनी कितें म्हूण करूं हांव दाल तो तोदे दाखोले हांवें म्हाका जाल्यार तोतली तोय लायक घालोली आयज तुका 40 वर्सां बदतात आनी कसली म्हूण तुका चेडवा लायक जाता काय म्हणटा दुसरो आसा तो चेडवाची लायन करून रेडी आसा एका पांयार उबो आसा केन्ना कादाराचें उतर घालतले आनी हांव ताका केन्ना काजार करतलें काय म्हणून आनी हांव ना गे मामा पळया ते दोगूय ताले आपल्याक वगतात बरें पूण व्हडलो आसतना धाकट्याक कसो करूं फाल्यां हांव ना जाल्यार तुका काजार करतलो कोण आनी व्हडलो आसतना पयलो धाकट्याक केलो जाल्यार लोक हसतलो तुका जाणट्याचें आयकना जाल्यार नेणट्याचें तरी आयकोचें रे एक वेळार उदकाचो वाव बंद करूंक जाय पूण लोकांक येतो ना न्हय सारकें तुजें उदकाचो वाव एका वेळार बंद करूंक जाय लोकांची तोंडां न्हय अरे विसरून न्ही हांव शेजाऱ्याक जेवण दिवंक पॅक केलो रे चल मातशें भितर आसा तें जेवणाचें बॅग घेवन तूं कितें करता आय मीन कसलें काम करता आनी म्हयन्याक कितले पयशे करता व्हॉट तू इतल्या फास्ट डायरेक्ट म्हज्या सॅलरीचेर पावलें म्हणजे हांव कितले जोडटाय तें पयलीं पळोवंक जाय वाव आतांची चेडवां ताका लागून म्हाका काजार करता देवाचो उपकार आसा ह्या काळजांत घेवन आसलो गांव म्हटलो तो अमेरिकान लॉस एंजल्स काबार केले पयशे मान सोडूय सुबेर बायको नाका देव जाणा कितें पावो तें तुका चेडवांनी नकुसला पूण देवाक विसरला कसली आमची सुबेर बायकोच्या लांजा देव वयर काडटा तुका संसार कितलो गोल गोल संसार आनी गोत गोत मजाच पॉलिटिशियन जातोच जाय तीच वायट केली कर्मा आयज मरण स्वर्गार आयला तूच फोकस म्हजी बातगा खर्चे कसो नाडला पळय ते बेज बरें जाणा मारेकार तूं हे सांग सगलो करून फोटींग पोणा बेकार पोर चवताला कितें करून आयला तुका ताणें हाडला पूण तूं सांगता शिरावताले सापेत रू उगडास आसा मोनान स्वर्गाचा बोलात तुका रावती पेट स्वर्गाचा बोलात तुका येता बसोनी पेट Afamado engineer म्हूण लोक वाखाणली संवसारान सांगूंक सोदताय येवन म्हज्या फुड्यान हांवें कोणाक फटोवंक ना सांगता तुका चुरामेंतान हांव मरतकच सगळीं रोळीं दोळ्यान घोळून तुका
darat Bocah susung sao cena Maka namun pilih sa lotus sofular Lo faido turun maka Baragat lo soglo tuja buzay Gusto kurun tursi putli Borong sayas lo may pacha sa gyahan